Psalm chapter 69 verse 16 and 17. म्हाका जाप दी सरेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया, तुज्या व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. तुज्या साकराक तुजें मुखामळ लिपयनाका. हांव आकांतांत आसा, बेगीनच म्हाका जाप दी. Psalm chapter 69 verse 18. म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. Psalm chapter 21 verse 11. तुजे विरोध वायट तांणी येवजिले, पास तांणी मांडले, पूण तुवें सुफळ जावचे नात. Psalm chapter 22 verse 11 and 12. पयस राव नाका, कित्याक आकांत म्हजेर आयल्यात. म्हाका आदार दितलो कोणूच ना. तूं तांकां फळाफळ घेवंक लायतलोय, तुजे बाण तूं तांच्या तोंडात सोडतलोय. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. 1 Timothy chapter 4 verse 12. तूं ल्हान प्रायेचो म्हूण लेखून कोणूच तुजी बेपर्वा करिना जावं. तुज्या उतरांनी आनी बऱ्या गुणांनी, माया मोगान, विश्वासान आनी नितळ जिणेन बावार्थ्यांक एक देख जा. Matthew chapter 18 verse 10. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेफारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गीतांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात. Genesis chapter 37 verse 8. Jose ताच्या भावांनी ताका विचारले, तूं कितें आमचो रायक जावंक चिंताय वा आमचेर अधिकार चलोवंक पळयताय? ताच्या सपनाक आनी उतरांक लागून तांणी ताका आनीकय चड द्वेश दिलो. Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव सलाम तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र बरोवन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.